Like, subscribe and get notified. This festival will showcase folk dramas of Goa, some of which are nearly extinct. In this festival, Kanakona Khel, Saptari's Ranmale, Sankali's Lalit, Jambavli Kalo, Ponda Jagar and Pedne Dhalo will be presented. The first ever Lok Natya Mahotsav festival in Goa, which will highlight the traditional and cultural folk dramas of Goa, will be held at Ravindra Bhavan Sankali on 23rd and 24th November in collaboration with Konkani Sangeet Natak Academy, Department of Arts and Culture Goa, Ravindra Bhavan, Goa Konkani Academy Panjim, Indira Gandhi National Cultural Center, Konkani Seva Kandra, for 2 days. नाट्य महोत्सव जो हांगा साजरो जावपाचो आसा 2024 23-24 नोव्हेंबर 2024 आता तुमकां सांगले हांवें की कोण कोण संलग्न आसा 23 आनी 24 तारखेक सांजचे 4 वरांचेर हो लोकनाट्य महोत्सव हांगा जातलो. उद्घाटन सुवाळो जातलो 4:30 सुमार. जे वेगवेगळे लोकनाट्य आमच्या गोंयांत चलतात ही सगळी लोकनाट्यां हांगासर हाडपाचो यत्न केला. हातून रणमाले हे लोकनाट्य आसा ते सादर जातले. काणकोणचो खेळ जातो 70ंतले रणमाले, काणकोणचो खेळ, जांबावलेचो कालो, फोंड्याचो जागर, साखळेचे लळीत आनी पेडण्याचो धालो हे जे आसा हे लोकनाट्य प्रकार ह्या महोत्सवांत सादर जातले. आनीक हो निव्वळ उत्सव न्हय, म्हणजे खूब फावटी महोत्सव म्हटलो की ताका उत्सवाचें स्वरूप येता, पूण हो निव्वळ उत्सव न्हय तर तो विचारांची देवाण घेवाण जावपी महोत्सव आसा. हे इतल्याच खातीर म्हणटा की सादरीकरणा बरोबर ह्या 6 लोकनाट्यांचेर परिसंवाद जातले जे 24 तारखेर आसा. आनी ह्या परिसंवादांनी गोंयचे नामनेचे लोकनाट्य अभ्यासक जे आसात किंवा लोक साहित्य अभ्यासक आसात, डॉक्टर जयंती नायक आसा, डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय आसा, डॉक्टर साईश देशपांडे आसा, ह्यांच्या अध्यक्षतेखाला जे नवे लोक, नवी पिळगी तयार जाता ज्यांनी लोककलेचो अभ्यास केला, थोड्यांनी तातूंत PhD केला. दुर्गेश माजिका सारको जो भुरगो आसा तो ताणें लोकनाट्याचेर PhD केल्ले आसा, तो आपलो पेपर हांगासर सादर करतले. डॉक्टर तन्वी बांबोळकर आसात ते आपलो पेपर सादर करतले. झिलू गांवकर हांव स्वता हांवें रणमाल्याचेर थोडोसो अभ्यास केला, सो म्हजो एक पेपर आसतलो. अशे तरेन ह्या सगळ्या लोकनाट्याचो पाठपुरावो करपी, तांची थोडोसो बॅकग्रावंड सांगपी अशें वैचारीक खाद्य ह्या लोकनाट्य महोत्सवांत मेळटलें. लोक कलाकार आसात, मागीर ते होवयो गावपी आसूं येता, जात्या वयल्यो होवयो आसतल्यो, लग्नांतल्यो होवयो आसतल्यो किंवा मांड्या वयल्यो जती आसतल्यो, एखादो कोण तरी घुमट वाजोवपी आसतलो. असो जो कलाकार आसा जो उपेक्षीत उरला आयज मेरेन, ताची कोणी नोंद घेवंक ना. अशा प्रत्येक वाठारांतल्यान म्हणजे पंचायत वायज आमी हे फावटी एकूच कलाकार निवडपाचो यत्न केला आनी त्या कलाकाराचो भोवमान आमी ह्या समारोप सुवाळ्यान करतले. तशेंच सबंद गोंयांतल्यान जे आमचे 6 पथकां हांगासर येतलीं, त्या 6 पथकांतले जे म्हालगडे आसात जांच्यांनी ही कला जिती जीव दवरपा खातीर आपलें पुराय जिवीत जे आसा ते अर्पण केल्लेलें आसा, अशा कलाकारांचो ह्या वेळार आमी भोवमान करतले. Watch on Herald TV.